पॉइंट शंकरपूरची आमच्या गोंया खातीर आमी बामणावाडी मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन वॉर्ड नंबर 6 आसा, ज्या जाग्याचेर गेल्या वर्सा हांगासर लँडस्लायड जाल्लेली, लँडस्लायड जावन मागीर सरकारान हांगासर रॉक बोल्डिंग करून ही आतां तेंच्यांनी वॉल क्रिएट केल्लेली एक तरेची. आतां राती ती वॉल कोलॅप्स जाली. वयर तुमी पळोवपाक शकता, वयले हे सगळे देंवलेले आहा. हे नवें काम आनी बरें जालें, आतांच जालें तें, नाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर वचोन जाल्लें जाल्यार परत नवो टेंडर काडटले आसले कितें, आनी परत आनी कोणाक काम दितले आसले आनी परत खातले आसले कितें. आयज सरकाराचें हें अपयश तुमी पळोवपाक शकता. आमी पेडण्याची रिटेनिंग वॉल कशी कोसळ्ळी ती पळयलेली आनी आमी म्हणटाले की पेडण्या रिटेनिंग वॉल कोसळटली म्हणून. पळयता जाल्यार हें कोसळ्ळें सगळें हांगासर मुर्मुगांवान कितें. म्हाका दिसता कोणी नाल्ल फोडलेलो न्हू, तेजो हातगुण बरो न्हू दिसता कितें. आयज तुमी पळोवपाक शकता सरकार कसली दुर्लक्षपणाची कामां करता ती. आतां हे खंयच्या तरी IITींक काम दिलां, हे खंयच्या तरी IITींक काम दिलां आनी आयज जर IIT जर आहा हे जर काम सारकें करपाक शकना जाल्यार कोण काम करतलो. आमचे गोंयचे गवणेच बरे आसलेले, आयज गोंयच्या गवण्यांक काबार करून, गोंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरांक काबार करून आयज तुम्ही भायले हे सगळे कॉन्ट्रॅक्टर हाडून तांकां ही सगळी कामां दिल्लेली आसा. फॉर एक्झाम्पल MVR कन्स्ट्रक्शन, तेजें काम आमी पळोवपाक शकता. तेच्या खातीर आयज दाबोले रस्तो सगळो पाड जाल्लो आहा आनी लोक थंयसर पडटा मोडटा धडटा. आनी आयज हे चीप क्वॉलिटीचें काम सरकाराचें तुमी पळोवपाक शकता. आयज मुर्मुगांवान ही वॉल कोसळ्ळी आसा आनी बरें जालें जिवीत हानी कोणाक जावंक ना म्हणून. जर सपोज हे कंप्लीट जातकूच जर कोसळली जाल्यार आमचो लोक हांगासर सडेवलो ट्रॅव्हल करता मरे. कोणाचे बरें वायट जर जाल्लें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो आसलो. हांव जाल्यार म्हणूंक शकता, हेवटेन आमचो बोगदेश्वर आमकां राखता, तेवटेन आमचो खापरेश्वर राखता, त्या वटेन आमचो इसवटी लक्ष्मी नारायण आमकां राखता कितें. मागीर जेटीश्वर रुमडेश्वर आमकां जेटी राखता तेवटेन, आनी आमचो दामबाब आमकां सगळ्यांक वास्को मुरगांवच्या लोकांक राखता. आयज हे देव आसा म्हणून आमी सुरक्षीत आसा. आयज ह्या राजकारण्या खातीर आमी फोंडान पडलेले आसा. हे पळय, हे तुमी पळोवपाक शकता. येदो मोठो हो अनर्थ आयज मुर्मुगांवान घडलेलो आसा आनी हांगा कोणूच ना हांगासर. सगळ्यात पयलीं कोण येवंक जाय आसलेलो, आमदार हांगा उबो जाय आसलेलो, कन्सर्न वॉर्ड कावन्सिलर उबो जाय आसलेलो, PWDचो इंजिनियर हांगा उबो जाय आसलेलो, PWD मिनिस्टर हांगा उबो जाय आसलेलो, PWD प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर उबो जाय आसलेलो, आनी जो PWD इंजिनियर जो आहा वास्को डिव्हिजन तोय हांगा उबो जाय आसलो कितें. आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार सरकार सगळ्या स्तराचेर फेल जाल्लेलें आसा. म्हाका जाल्यार दिसता कितें सांग, फटींगपणां करून लोकांचे आमदार चोरून हे सरकार घडयला तो हो परिणाम भोगचो पडटा कसो म्हाका दिसता. कित्याक ह्या सरकारान आमच्या खापरेश्वराचे देवूळ सुद्दां हालयलेले, आमच्या खापरेश्वराचो देवाचो इसवटी ब्राह्मणाचो वड सुद्दां हेंच्यांनी मारून उडयलो आनी आतां कितलेशे वड मारपाच्या परिस्थितीन आसा. सो इतले देवाचे जागे नश्ट करून तुमी बरे भशेन सरकार भोगूंक पावतले म्हाज्या हिसपान जाल्यार ना. हे अशेंच जावपाचें कित्याक हे सरकार जे आहा हे श्रापीत सरकार देव बरें करूं.